बसी आसा न्ही सिंडिकेट बँके कडेन फाटल्या 8-10 दिसां पयलीं आमी हांगा रस्त्याक होणके पडलेले व्हडले आनी फाटल्या दिसांनी हांगा उदक पावसान भरलेले. हो व्हिडियो हो तुमकां खबर आसतलो. हो रस्तो जो आसा न्हू गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे अंडर जावं म्युन्सिपालिटी कडेन आसूं किंवा PWA कडेन आसूं दोगांकूय पडटा. हांगा आमचे सगळे लोक हांगा गाडयो पार्किंग करतात. व्हडले व्हडले होणके पडलेले तेन्ना फाटल्या दिसान आमी सांगलेलें आमी पुरता म्हणून. आयज जे सांगलेले हे लेडींक जितले होणके आहा ते आमी पुरलेले आसा आनी आमी ह्या सरकाराक म्हणजे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक सांगूंक करता की हांगा फाटल्या दिसांनी आमी आयकलेलें की 32 कोटी का 33 कोटी म्हापसा शहराक सँक्शन केल्लेले आसले म्हणून. सो आतां म्हाका खबर ना भितरले कितले पयशे सरकारान मोडले ते. आतां हेजे फुडें पावस सोंपना फुडें सरकार आतां खबर आसा न्ही की इलेक्शन लागीं तोंडार पावलां आनी 5 वर्सां सोंपल्या उपरांत लोकांक फक्त दाखोवपाचें आहा की आतां आमी हे रस्ते सुळसुळीत केले आनी गुळगुळीत केले म्हणून. 5 वर्सां लोकांनी त्रास करपाची आनी इलेक्शन जेन्ना लागीं पावता 2 म्हयन्या पयलीं हे सगळें काम करपाची ही सगळी संवय जाल्लेली आहा सरकाराक आनी हांगासरल्या सगळे राजकारणी जे आहा तांकां. पूण आयज ते लोकांक जे त्रास जाता 5 वर्सां लोकांनी त्रास काडपाचे. आतां हे म्हापसा शहरान आनी म्हापसा म्युन्सिपालिटीची एरियेन ज्या ज्या जाग्याचेर होणके पडलेले आसा ताका हांव सरकाराक हांव फक्त 4 दिसाचो टायम दिता. हांगासरल्या मनशांक सुद्दां हांगासरले लोकप्रतिनिधी जे आसा आनी आपूण BJPचे अंधभक्त म्हणणारे आहा न्हू तांकां आमी फक्त 4 का 5 दिसाचे टायम दिता. जर हेंचे कडेन जायना हांव फक्त रबल सोलींग करतलो आनी तेजेर काश्कल मारतलो रोलर मारतलो आनी हांव हांगासरल्या लोकांक तितून खड्ड्यासून हांगा सुटका दिवपाची प्रयत्न करता. पूण ही हांकां संवय जातली आमी जर केली ते म्हणटा हांकां कितें पडलेलें आहा. आतां हे सरकारान हे कॅमेरा बसयलेले आसा कॅमेरा. हांव RTO मिनिस्टर बाब माविन गुदिन्हूक सांगूंक करता की तूं जे कॅमेरा जे बसयलेले आसा न्हू हे खंय खंय होणके पडलेले आहा खड्डे पडलेले आसा न्हू ते रस्त्याक मरे मातशे कॅमेरा घाल तूं यो नाल्यार आमी तुका अशें पोटाक धरून व्हरता. आनी रस्ते हे म्हापसा शहरा पुरती न्हू आमच्या गोंयांत तुका आमी घडोवन दाखयता की लोकांची गाडयो कशी पिड्ड्यार जाता होणके खंय पडटात. कित्याक लागून तुमी करिना हें म्हाका खबर ना. कॅमेरा बसोवन गोर गरिबांच्या बोल्सान जे 5,000 10,000 जे तुमी फायन घालता न्हू हे तुमी फायन घालणारे कोण रे. तुमकां आमी निवडून दिता. हे रस्ते पयलीं तुमी सारके करात आनी ट्रॅफीक पोलीस आनी RTO मिनिस्टर जे आसात तांकां हांव सांगूंक करता परत कितें सांगूंक करता की लोकांक मरे पयलीं रस्ते पयलीं सारके करात. रस्त्याचेर खंय स्पीड ब्रेकर आसा न्हू ते सिग्नलाक ते स्पीड ब्रेकर आहा म्हणून ते सायन बोर्ड लायात. खड्डे जर फुडें जर आसा जाल्यार आमकां बोर्ड लावचे पडटले फुडें रस्त्याक होणके पडलेले आहा हे खड्ड्या पासून सावधान. खड्ड्या पासून सावधान म्हणजे PWA मिनिस्टर हेज्या पासून सावधान न्ही खड्ड्या पासून सावधान हे आमकां बोर्ड लावचे पडटले. कित्याक लागून हे आयज हेचे मत कशें मेळटले आनी हेजे निवडून येयल्या उपरांत तेजे पार्टीचो मनीस आपणा कडेन कशें हाडपाचें खंय सेटींग करपाचें हितून ते मग्न आसा. गोंयच्या सरकाराक मुख्यमंत्र्याक सांगूंक करता म्हापसा शहरान तूं फाटल्या दिसांनी येयल्लो आनी तितून आमकां म्हापशेकारांक सांगलेलें की म्हापशान एकूय न्हू आख्या गोंयान एकूय खड्डो उरचो ना म्हणून. तर हे उरलेले खड्डे कशे तर हे आमकां कळपाक जाय न्ही. तुमी आयज एका पोट्रोस हे करपाक 12,000 15,000 तुमी आयज खर्च दाखयतात. कसलो एक खड्डो पुरपाक म्हणजे क्युबिक मिटराचे लेंथ वायज तुमी ते एका 12 ते 15,000 रुपया क्युबिक मिटरा पडल्यान खर्च कॉन्ट्रॅक्ट तुमी दिता आनी आज पासून खड्डे तशेंच पडलेले आसा. हे म्हापसा शहरांतल्या म्हापशेच्या जे जाणकार जे लोक आसा न्हू तांकां सांगूंक करतात एक मातशे तुमी लोक निवडून दिल्लेले मनशांक कावन्सिलर जावं किंवा तुमच्या वांगडा जे हांगा जे मनीस निवडून दिल्लेले आहात तांकां मरे म्हापशान मरे एक फेरफटका मारात तुमी आनी होणके खंय पडलेले आहात ते पळयात. परत आयज फाटल्या दिसांनी गोंयच्या CMA कडेन PWA मिनिस्ट्री आसली तेन्ना तेणी कितें सांगलेलें की 2023 रस्त्याचेर एकूय खड्डो म्हणजे पोटहोल रस्त्याक उरचो ना म्हणजे सांगलेलें. आतां हो खंयचो नोव्हेंबर 2027 नोव्हेंबर 2028 नोव्हेंबर का 2032 नोव्हेंबर हे आमकां गोंयच्या लोकांक सांग बरें. तूं नाका जाल्ले थंय पयशे मोडटा आमी पळयला हे सरकार खंय पयशे मोडटा ते आमकां खबर आहा. हे चाव जाल्या उपरांत जेयल्या उपरांत 45 लाख रुपया लाडवाचेर मोडटा ते. कोण हे सरकार 45 लाख रुपया लाडू खावपाक मोडटा. हेंचे जे VIP जे आसा न्हू ताका तेंचेर मोडटा ते जेवणा खाणाचेर मोडटा. हांकां हांव सांगूंक करता हे सरकाराक जे कितें चालू आसा न्हू हे बेगींतल्या बेगीन हे आतां होणके पडलेले आसा न्हू ते तुमी आज रिपेर करा. जर होणको पडोन जर कोण मेलो
जाल्यार सरकाराक आमी जबाबदार धरुया आनी PWD मिनिस्टर आनी PWD इंजिनियर जो आसा हेंचेर आमकां अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी कंप्लेन करपाक जाय कित्याक लागून हेंकां संवय जाल्लेली आसा जे इन्चार्ज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन जे आसा न्हू ऑथॉरिटीज जे आसा न्हू हे आमदाराच्या घरा कडेन सरावंडींग हे रस्तो सुळसुळीत करता आनी बाकीचे घसरूच करिना कित्याक लागून हे आमकां गोंयच्या लोकांक तुमी स्पश्टीकरण दिया मागता देव बरें करूं.